समर्थ गावस, Vishwa, Tanish Kadikar, Rohan Bugatti, and others. Medalists first, and they will take the final trophy. Team Tarsakal Stars with the fourth trophy in a short span of just 1 month. Big congratulations. Congratulations for Sunrisers Bargaon for making it the second team. Come and take a photo. And also there's a, yes, before that, big congratulations to UK11 होय टोर्नामेंट जाल्लो. आमचे एक फ्रेंड सर्कल आमी नेट्स करताले तेन्ना फकाणांनी एक 8 टिमी मेळून खेळपा लागले. मागीर तशेंच करून आतां हे दुसरें वर्स आमी 16 टिमी ची एंट्री घेतली. आमकां खुबशे टिमीचे रिक्वेस्ट आयिल्ले पूण आमी घेवपा वचोना. कित्याक म्हळ्यार ते तितले मॅनेज करपा सुद्दां तितले जायना, तितलो फायनान्सूय जाय. आमी कोणा कडल्यान चड हेल्प घेना. आमचो जमीर बाब तो आमी सदां सपोर्ट करता आनी अंता ज्वेलर्स ह्या खेपेक तेंच्यांनी आपल्यालो तेंको दिल्लो आसा. आनी त्याच बरोबर आमचो हेतू एकूच आसा की जे विलेज प्लेयर्स जे कोणा लायफाक खेळपा मेळूना तशें आमचे भशेन जे प्लेयर आसा पयलीं प्रॅक्टिसे वताले तेन्ना खुबशे आमकां प्रॉब्लम आसताले, फॅमिली प्रॉब्लम, मनी प्रॉब्लम कितें आसूं. आतां तो प्रॉब्लम ना, तेका लागून आमी आतां खेळटा आनी उमेद आमची भागयता. आनी आमी खेळूना, गोंया खेळूना जाल्यार खंयचे लेवलाक खेळूना, आमी प्रयत्न करतले की अशें आनी कोणा जावचें न्ही आनी तांकां सपोर्ट करतले. आनी खुबशे कोणा फायनान्शियली सपोर्ट जाय खेळपाक तेय आमी प्रयत्न करतले दिवपाक. थँक्यू. UK11 दी गोवा आमकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता. एक बऱ्यांतलो बरो तेंच्यांनी एक टोर्नामेंट हांगासर घडोवन हाडलो आनी म्हाका दिसता 16 टिमी पार्टिसिपेट जाले न्ही गोंयच्यो. ओके, तर सगळ्या टिमींकूय हांव शुभेच्छा दिता. तुमी हांगासर आयले, पार्टिसिपेट जाले आनी म्हाका दिसता माशेलांतली टीम जिखली. तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी जी ओपोनंट टीम आशिल्ली सनरायज, तांच्यांनी फुडल्या वर्सा परत एकदा प्रयत्न करचे आनी जिखपा खातीर प्रयत्न करचे. आनी म्हाका दिसता क्रिकेट हो एक असो स्पोर्ट्स, हो फक्त आमी एंटरटेनमेंट म्हणून पळोवप न्ही. आमकां दिसता आमकां ह्या क्रिकेट हो खूब गोश्टी शिकयता. आमकां जगपा खातीर काही खुबश्यो गोश्टीय शिकयता. पेशन्स म्हणा, खुबश्यो गोश्टी शिकयता. हांव सदांच म्हणटा की क्रिकेट एक स्पोर्ट्समॅन जेन्ना तो फिल्डार आसता तेन्ना तो खूब काही शिकोवन येता. तर परत एकदा हांव UK11 दी गोवा हांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता. तशेंच उबेद आनी आमचे जमीर हे सदांच क्रिकेटी खातीर खूब काही करत आसता. क्रिकेटी खातीर तेंची खूब तळमळ आसा. वेलकम टू माय गुड फ्रेंड साल टीव्हीचो ओनर बाबा आदित, तसोच एक्स रणजी प्लेयराचो आता सद्याक कोच हा बाबा मुनकर, तसोच UK11चो अध्यक्ष बाबू विदल्ला, तसोच तेजे वांगडी जे कमिटीचेर आहा म्हगे मित्र अरुण, तशेंच सगळ्यांक खेळपी सगळ्यांक वेलकम. सगळ्यांत पयलीं हांव कॉंग्रेच्युलेशन दिता धार सडकरांक जे आज फर्स्ट प्रायज जिखलेले आसा. तसोच रनर अप सनरायजर्स तांकांय कॉंग्रेच्युलेशन. पूण हे जे सीझन 2 UK11 जे आज जाल्ले आहा खऱ्यांनीच फर्स्ट सिजनासून सेकंड सीझन इज व्हेरी पॉवरफूल. कित्याक जे उबेदान आनी आख्या टिमान जे इफेक्ट घालून शॉर्ट टायमाचेर कितें तर न्यू घडून हाडला तेजार कळटा की हे टोर्नामेंट सीझन 3 इज डिफरंट लेवलाचेर वयतलो म्हणून. आनी म्हाका खात्री आसा पयर सुद्दां आमी उलयतले की हे जे टोर्नामेंट 16 जे टीम येयला जायते ताका फोन येयला न्ही घाल म्हूण, पूण ते टायम मेळना. 9 दिसाचो जो टोर्नामेंट अरेंज करप, वतान खेळप, भुरग्यांक एकठांय करप हे फकाणां न्ही. टोर्नामेंट 2 ते 3 दिसां जाता पूण शॉर्ट टायमाचेर बॅकींग आसतना क्रिकेट फुडें व्हरपाक जाय, प्लेयर फुडें व्हरपाक जाय. ते जे आज उबेद आनी तेणी टिमी आख्खे स्ट्रॉंग घेवन फुडें सरला. हांव कालसानूच ताका देव बरें करूं म्हणटा. तसोच नदीमान उलयला
All India Tennis Cricket Association is the president. Cup 31st to 5th April. ते दादाजी स्टेडियम ठाणे फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री ऑफ गोवा आमगे गोंयाची प्लेयर फर्स्ट टाइम स्टेडियमाक खेळपा आनी तितूनच आज आमचो विनर प्लेयर बाब समर्थ गांवस जे आज परफॉर्मन्स दाखयला म्हाका खात्री आहा की 100% ते आमकां मागीर गोंयान हाडटलेच. तसोच हांव उबेदा कडेन कालूच डिस्कस करतालो की आतां हे जे 16 टीम आहा हे आमकां ग्रावंड जो आहा धाकटो पडटलो म्हण. ऑलरेडी आमगे उलोवप चालू आहा फुडले जे सीजन जातले चडांत चड आमी ट्राय करतले 19 to 19 कमला प्रसाद स्टेडियम जी आहा थंय आमी करपाक ट्राय करतले मॅक्स टू मॅक्स एटलिस्ट कितें हे परफॉर्मन्स जे आहा हे सादें न्ही. इतले जाणां एकठांय करून हाडप फायद्याक लागून ना भुरग्यांक लागून तेगे मनान तसलें आहा कितें आज आमगे गोंया प्लेयर खेळटा खंय ना खंय रणजी वचपा जाय खंय ना खंय आमी सदांच मनान आसता. पयलीं आमगे मनान आसतालें की टेनीस बॉल भुरगे खंय ना खंय IS खेळपा जाय. तशेंच उबेदाचेर मनान आसा खंय ना खंय आमगे भुरगे इतले हितून एक बरो भुरगो वयर सरून रणजी जावं IPL जावं खंय ना खंय आमगे आसपाकूच जाय ते मनान आसता. ते लागून आमी फुडें वचता. हांव सदांच तुमच्या वांगडा आसतलो. 11 UK जे सीजन 3 आहा तुमकां हांव उत्तर दिता बरें ते बरें फायनल आमी थिंगा खेळटलेच म्हूण. देव बरें कर. I think such tournaments should happen because the formal cricket doesn't allow, as you said, the unorthodox players, because formal cricket only sees textbook players in the formal who have taken coaching. But it's amazing to see. I love to play such tournaments, and thanks to Vikram and Damodar for giving me an opportunity to play into this tournament. Really amazing to see some beautiful talent here. I always feel there are many good players in tennis ball who should come into formal cricket, but I really don't know why they don't make it in. But they really have that exceptional talent. More than talent, what they have is the killer instinct, which we formal players lack, because they play this shorter format, and the pressure which they have to go through, they go through the same situations again and again, and that is how you learn to fight that pressure. So I think the game is amazing. You should learn a lot from the game. I have learned myself. As you said, cricket is an institution. I think somebody said, Aditya said, cricket actually is an institution. It teaches you a lot. Not only patience, it teaches you perseverance, which is very important in life, guys. We fall, we have to get up. We should learn how to fight back, the recovery, which is very important. So life teaches us a lot, cricket teaches us a lot. Learn from the game, and that will help. Are very less and we get very less opportunity. Although I am 43, still wants to play a lot of cricket, but very less tournaments. I remember 10 years back we were playing for Bhubaneswar Warriors. In those days we were playing in a season, in a 6 months time, 15-16 tournaments in a year, and lot of matches, 60-70 matches. We regularly used to qualify for the finals. We won. We qualified for 30 finals in the 3 years. But nowadays I don't know why. The organizers have decided to shift from leather ball cricket to tennis ball cricket. Maybe a lot of time is required in leather ball cricket, but this is the root of cricket. Leather ball cricket is the root of cricket. This tournament should happen, and it is. I like to congratulate UK in this for organizing such a wonderful tournament and giving us the opportunity to still at this age also perform and play. My name is Jagdish Patil, captain of Margao Sunrisers. The UK 11 tournament is organized by Ubaid and his core team. They organize superb tournament, and I feel it's a good platform for local players to showcase their talent at this level. I think this tournament should be at a bigger level. They should come up with good, more exciting things to in next season, and all the best to everybody. दाट सकाळ टीमचो मेंबर दाट सकाळी मार्सेलांतली टीम सो जी सद्या तालुका लेवलाचेर जावं स्टेट लेवलाचेर गाजयता आनी ह्या UK 11 जो टुर्नामेंट हांगा ऑर्गनायज केल्लो तांच्या ह्या टुर्नामेंटात आमी सहभागी जाल्ले दाट सकाळ टीम म्हणून आनी जैतिवंत जाले आनी म्हाका दिसता आमचो कंटिन्युअस असो 4th लेदर बॉल टुर्नामेंट आमी चॅम्पियनशीप जिखल्या सो
सांगपाचें म्हटल्यार धाड सकाळ टिमीचें जें मॅनेजमेंट आसा तें खूब बरें आसा. सदांच प्लेयरांक बॅक करतात आनी प्लेयरांक जिखपा खातीर उर्बा दिता. सो थँक्स टू धाड सकाळ, कारण तांच्या शिवाय, तांच्या सपोर्टा शिवाय शक्य नाशिल्लें. सो म्हाका दिसता भुरग्यांचे एफर्ट्स आसात, पूण ते एफर्ट्स थंय येवपाक, ग्रावंडार येवपाक धाड सकाळ जे मॅनेजमेंट आसा तें चड बरें काम करता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.